आज आमी आयिल्ले आमचे एडीआय ऑफिस काणकोणाक एक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक. रिप्रेजेंटेशन कितें काय म्हणल्यार लास्ट विकाक आमी एक फावंडेशन लेईंग स्टोन दवरलो पयलो. आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर सर हेणे आमचो फावंडेशन दवरलो आनी फावंडेशन लेईंग स्टोनाक कोणाक तर 4 स्कुलांची भुरग्यांक हाडून थंय बसयल्लो. तेन्ना आमचो दोतोर चीफ मिनिस्टर आमचो दोतोर प्रमोद सावंत तो सदांच म्हणटा भुरग्यांक खंयच्याय हितून इनवॉल्व करूंक जायना, खंयच्या पॉलिटिकल हितून तांकां हाडूंक जायना म्हणून. जालें जाल्यार तेंचोच आज मंत्री, कित्याक जो आमचो दोतोर सांगता तो काणकोणचो मंत्री आमी कांय आयकना, तो आपुणूच व्हडलो कसो म्हणटा. ताका लागून आमी आज रिप्रेजेंटेशन दिवपाक आयिल्ले, तेजेर कितें तरी एक्शन जावंक जाय. आनी हेजी आमी कॉपी आहा ती दोतोराक दितले, एज्युकेशन डायरेक्टराक दितले आनी गव्हर्नराकय केला. कित्याक आयज त्या भुरग्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी समज खंय कितें जाल्लें जाल्यार कोण तेजी जबाबदारी घेता आसलो तेजें आमी कळोवंक जाय. आनी हांव म्हणटा तुमी एक ते 10 जावं 20 जाण कितें लोक आहले तांकां घेवन करा आसलो प्रोग्राम. पूण कित्याक त्या भुरग्यांक हाडून त्यो फूल पॅक म्हणल्यार आमचे गांवांत इतले लोक आहा म्हूण सांगून जालें जाल्यार तुमकां हांव पयलीं सांगता, त्या प्रोग्रामाक तेंचे पंच मंडळ आउट ऑफ 9 पंच दोगूच पंचायत मेंबर थंय प्रेजेंट आसले. बाकीचे 7 पंच मेंबरान तेजेर त्या डेव्हलपमेंटाचेर बहिष्कार घातलो. जालें जाल्यार ते आउट ऑफ 9 तुगेलो 2च पंचायत मेंबर थंय प्रेजेंट आसले, सरपंच आनी पंच. बाकीचे 7 जाणांनी पंचायत मेंबरान तेजेर बहिष्कार घातलो. जाल्यार आमी इतलेंच मागता की स्कुला कडेन तुमी राजकारण हाडचें न्ही. स्कुलांक भुरग्यांक थंय तुगेलो कितें तरी बेनिफीट आहा काय? कसलोय बेनिफीट त्या भुरग्यांक ना. तेगेर तुमी हेजेर परतून हे काणकोणा भागान अर्ली जावंक जायना. जाल्यार आमी गव्हर्नराक स्पेसिफीक हें करतले, तुमी त्या स्कुलांक वयल्यान नाल्यार डायरेक्शन दिवचें. मिनिस्टराक सांगतले आमी, एज्युकेशन मिनिस्टराक आमच्या दोतोराक, तुमी हेजेर तांकां ही डायरेक्शन वयचें. परत असली गजाली घडपाक जायना. कायद्यान स्कुलाच्या भुरग्यांक पॉलिटिक्सान घालपाक जायना, पॉलिटिक्साच्या प्रोग्रामाक व्हरपाक जायना. जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीचे लोक आसात किंवा मंत्री कायदो हातान घेतात, हांचेर कारवाय जावची दिसता तुमकां? पळय कायदो म्हणटा तो तेजे खातीर मातशें उल्लंघन करपाक लागून तो कायदो तुमी केलो आसतलो. कित्याक हो मंत्री आहा तो खंयच्याच कायद्यान हें करना. तो बाकी खंयचे तेगेल्यो आतां हेजे नंतर एक जेन्ना मुखाल्ल्या आठवड्याक तुमकां ते बाकीचें कळोन येतलें तेणी कितें कितें केलां तें, त्यो गजाली हांव एक डिटेल प्रेसान हांव म्हायती दितलो. पूण हेजे नंतर ह्या काणकोणाक असल्या भुरग्यांक स्कुलांत खंयच्या भुरग्यांक यूज करपाक जायना. कायदो सरकारूच करता, एसेंब्लीन पास करता आनी एसेंब्लीचे मेंबरूच वा कायदो हातान घेता. त्या मेंबराचेर कितें कारवाय जावची दिसता? पळय सरकारान एक आमचे एक ट्रान्सपरन्सी दाखोवची पडटली. आनी सरकारान आपले मंत्री समज अशें करून करतात, मंत्री आमचो चीफ मिनिस्टर सांगले आसतना सुद्दां समज अशें करून उल्लंघन जावपाक जालें जाल्यार ती म्हाका दिसता एक कायद्याची फकाणां जाली. कांय कोणाक पडोवन गेल्लें नासतलें. पब्लिकेन कायदो हातान घेतलो जाल्यार ताका फायन येता आनी घरपोच डिलिव्हरी फायन करतात. जाल्यार ह्या मंत्री आमदार जे कोण कायदो हातान घेतात तांकां ताबडतोब एक्शन घेवन तांचेर कारवाय केल्यार कशी दिसता तुमकां? तसो हेजेन एक मेसेज बरी वयतली की काणकोणाक जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा तें सारकें चलता. कायदो म्हणटा तो सगळ्यां खातीर इक्वल म्हणून तुगेलो एक मेसेज वचोंक जाय. जालें जाल्यारच एक लोकांक दिसतलें बाबा ना फर्दर सगळ्यांक न्याय हो मेळटा. सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार रायट टू एज्युकेशन एक्ट 2009 अंतर्गत खंयच्याय भुरग्यांक कसल्या प्रोग्रामाक जो जितूंत पॉलिटिक्स आसा किंवा हें आसा तातूंत व्हरपाक जायना. पण हालीं कांय एक अशी घटना घडली, थंय भुरग्यांक व्हरून बसयले आनी तांकां भुरग्यांक बाबड्यांक खबर ना कित्याक बसयले ते अशें. आनी जो कितें प्रकल्प कितें हाडूंक सोदता ते कित्याक लागून कोणाक तो एक्चुली व्हड मनशांक हें केल्लो, पूण भुरग्यां खातीर कांय नासलो. पूण आज अशें करून हे यूज करता आनीक भुरग्यांचेर ताजो वायट परिणाम जाता. कारण आमी भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपाक जाय. शिक्षण म्हळ्यार कितें, सेफ्टीचें, फर्स्ट एडाचें किंवा दुसरें हेर कांय आसा म्हळ्यार सोशलाचें तें दिवपाचे पेक्षा ह्या व्हरता भुरग्यांक बसयता आनी तांची ती भाशणां आयकोपाक लायता. ही खरी म्हळ्यार दुखाची गोश्ट आनी हांव कडी निंदा करता हाची. गांवांत लोकांक पिवपाक ना, एक नागडी मनशाक कोण तरी टोवाल दिलो की ताणें सकयल बांदचो म्हूण, ताणें काडल्यान खंय तो तकले बांदलो. तशी परिस्थिती लोलयेकारांत जाल्या. लोलयेकारांक पिवपाक उदक ना, पूण हांगा ब्युटिफिकेशनाक लागून करोडांनी रुपया मोडटात, पूण उदकाक लागून पयशे कांय मोडनात. कितें दिसता? हय, हांव सदां उदका लागून सदां बोब मारता. आज पळय चापोली धरण बांदल्यार लगभग 15 ते 20 वर्सां जाली आसतली, पूण आज पर्यंत त्या धरणाचें एक्सटेंशन करपाक म्हणजे उदकाची कॅपेसिटी वाडोवपाक ताणें कांयच प्रयत्न केलो ना. 2-2, 3-3 जेई आसा हांगा काणकोणाक, फक्त तेंचें काम येवपाचें, बसपाचें, ऑफिसांत बसपाचें, वचपाचें.
आज कितें तरी नवे नवे प्रकल्पाक ते परमिशन दिता पूण उदक खंयच्यान जनरेट करतलो तुमी ताजेर कोणालो विचार ना. गांवान उजगाटन जातालें आनी लोकांनी बहिश्कार घालो कारण पिवपाक उदक ना आनी ब्युटिफिकेशन कसलें काय म्हूण. लोक भरपूर आमचे बरोबर आसात म्हूण स्कुला भुरग्यांक व्हेलें दिसता. अशें जालें ना ते एक मेजॉरिटी दाखोवपाक म्हणल्यार भरपूर हॉल भरले आसा म्हणल्यार हें पळोवपाक लोकांचें समर्थन आसा अशें दाखोवपाक वेल्ले जालें ना ते.